बट जे आतां म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां ते प्रमाणे this water contamination started from boat number 3 म्हूण म्हाका बोट नंबर 3 म्हूण एक बोट आहा म्हाका जो कोणाक ती तेजे सोन हें दुयेंस कॉमेस जाल्लें जे इन्वेस्टिगेशन केलें तेजे मेळटे प्रमाणे. सो कोणू पूण अनहायजेनीक कॉलेरा म्हणजे उदकाचे प्रॉब्लम. सो कोणे पूण आत सारकें धुयलें नाय पाय जाले म्हूण थिंगा मॉस्किटोचे. सो मॉस्किटोचे आमी कॉमेस करुया कितें जाल्यार डिस्कस करून how do we prevent mosquito breeding. Mosquito breeding सांगितलें म्हणजे आतां ते टायर आहा तितू जो टायर आहा उदो आहा जाल्यार एक मॉस्किटो जालो आसतले क्लायडान ते परत न्हिपा जाय. आयडिया रे कळ्ळें तुका हिंगा आहाय कोण चोवपाक गेलो ना न्हू तितू उदो भरलो आहा जाल्यार हिंग शुअर मॉस्किटो शुअर जातले आनी त्रास तुमकां पयलीं जातले. So that is the way we have to empty. So आमकां जाय जाल्यार तो एक आम रावंड करुया केन्ना तो आज डिस्कस करुया. बट उदका प्रॉब्लम आहा तें मेन म्हणजे तें एड्रेस तें केलें ही डिपार्टमेंटान. बट the problem is तें उदका प्रॉब्लम हिंग येवपा जायना म्हणजे तेमगे मानाय चुकोन आमी हिंग समज आपयले कामाक घेतले तुमगे हिंग कामां आपयताय जाल्यार म्हाका खबर ना पूण तेंगे मानाय एश येन तेमगे आत आमगे उदका या आमगे खूंय पडो शिरपणा हें तुमी सगळ्यांनी मातशें एक चतूर रावचें. जेटी आमकां नाका म्हूण सांगलो हिंगा कित्याक केस फायल केले आसतले दोन पांच स्टार्ट जात कोता आसतना आमी कोत तेजेर अप्रॉक्सिमेटली स्टार्ट केल्ले बांदपा बांदपा जेटी बांदपा जेटी जेटी बिस्की बांदले रे त्याने जेटी म्हण जेटी बांदलो ना त्याने बिस्की बांद घायला शिमटा ना इतली आनी आनी कांय ना तेंगेले आनी चड तेंगेले आमकां प्रॉब्लेम जाता आनी तेणे आर सिल्वाले प्रॉब्लेम जाता. ते रिपेरा बोट हाडा हेंकारा भायर दवरताय आमकां प्रॉब्लेम जाता. फिशींग नेट घालूंक तुका मेळना तूं चोयीत जाल्यार तुका पंचायतीक बाबा ही मिटींग जाली हांव ड्राफ्ट कोता आनी हांवूय लेटर मारता पंचायतीक की बाबा ही मिटींग जाली आनी ट्रेडिशनल फिशरमॅन एसोसिएशनाचे वांगडी आहले हिंगा आनी लोक आहलो आनी this is the issue आनी हे पॉयंट्स मांडलो हय लोकांक सांगलो की there is a jetty which is been running so many years which is illegally there आनी आतां लोक हो रावल्लो इलिगली आहा ती प्लस थिंगा आतां कॉलेरा जालो आहा the influx of dengue जालो influx of labours is increase. पयलीं घडये 50 आसताले आतां 300-400 जालो. सो हें एड्रेस करपाक तुका आपयलो आहा आनी तूं येवचें. सो हें आमी घालया. So this we can call them Sheldon agree हा अग्री जावपा जाय सगळे. ना ना तेंगे रिपोर्ट हांव सांगू तेंगे रिपोर्ट आहलो कॉलेरा लागून तेंगे रिपोर्ट ते कित काम कोताय तेका लागून रिपोर्ट ना तो थिंगा कॉलेरा लागून रिपोर्ट आहलो बाबा थिंग उदो तेंका सांगिला सॅनिटायझर दिवपा जाय उदक तेंका साबाव दिवपा जाय वॉशरुमा टॉयलेटीन गेले म्हणटकीर हात भात सारके धुयनाय. सो तें सगळें करपा तेंका त्यो मांडावळ थिंग करपा लायलो आहाय आनी हे बोटकार जे सगळे एग्री जालो आहाय. सो तेंगे हेल्थाचें कलेक्टरागेले visit was for the health. उदक बंद जाता तालपत्री घातले पयले वयर काडटलो उदक बंद जाता तालपत्री स्टॅग्नंट वॉटर जाता थिंग तुमी किम्स जाता. सो स्टॅग्नंट बोटी उदक वत म्हणटा तितू किम्स ब्रीड जावपा हाय चान्स आहा which is correct. Scrap बोट्यो कोणागे त्यो काडपा लावपा जाताय कळ्ळें तुका आनी काडचे पयलीं टायम लागता जाल्यार तेजे वॉटर ड्रेन करपाक कितें जाल्यार प्लग जाय जाल्यार हय तें ओपन करपा लागता so that water doesn't stay. आतां जोकोना कितू स्टाफ आहा तो आमकां कांय रिकॉर्ड ना. जोकोना कडेन कितू स्टाफ आहा तो आमकां कांय रिकॉर्ड ना न्हू. Based on that staff you have to make toilet facilities. Record ना म्हणटू खबर ना पंचायती को विचारया न्हू पंचायती को विचारया रिकॉर्ड आहा वो ना आनी ना जाल्यार कितें ना हे उगें आसता हे पॉयंट आतां उलयता आसतना दोनी टॉयलेट आहा जाल्यार तेका स्टाफ आहा जाल्यार 2 toilets are not enough. So ते कितें कोतले भायर वचून हाडटले it will again contaminate the wells. मातशें येता गरमण ऑफिसा येता मेळटा तुमकां 6 o'clock पावता. तें पोल्युशन चड बोटी लागून जाता एक्चुअली आनी त्यो बोट्यो आमकां हेंकारा बी घाताय त्यो आमकां नाकाय कित्याक आमकां ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक चड प्रॉब्लेम जाता आनी सगळी गार्बेज ते बोट वनोस उदकां उडयताय आनी सगळें उडयताय चोडले आनी हेंकार मद घाताय डिस्टर्बन्स कोताय फिशरमॅनाक. हें मुगे सद्या हिंग कितें जालां, केसो दुयेंस जालां? कॉलेरा कॉलेरा येयलो आहा आनी डेंगू मलेरिया दोनूय दुयेंस हिंग चड हें जालें. आनी म्हाका 2 वरां सून म्हाका हें जाल्लें डेंगू न्हू हें कितें म्हणटा आं आं ना मलेरिया न्हू हें कितें आं चिकन गुन्या जाल्लें 2 वरां सून हांव बरो आसलो तेका लागून हें चिकन गुन्या हिंगा जाल्लें म्हाका. हय आनी हांव बरो सेफ जालो. तुगें नांव कितें? मुगे नांव साल्वादोर क्लासो. आमगे हिंगा 2 जाण ते मेले कोणा जोकोन जाले. सो हांव सरपंचाक रिक्वेस्ट करता एक तूं स्पेशल ग्रामसभा घे जाती तूं अर्जंट आनी लोकांक कन्सर्न आहा तो घे थिंगा ती बोगले घरां आहाय कितुली हेल्था इश्यू जाता जायत जाणालो. सो हांव सगल्यांक मात न्हू जे तुगे घरांत सफाय बी पयलीं दवराय कळना आनी मागीर एक ग्रामसभा घेवन आमी सगळें हेजेर लोकांक उलोवपा जाय रेजोल्युशन घेवपा आनी तेगे कितें एक्टिविटी जाय if it is illegal we should stop it. So आमी ते स्टॉप करपा ती आनी एक्टिविटी धरपा न्हू कित्याक हे गांवांत त्रेत सगळे आहात भुरगीं आहाय जाणटीं आहाय ते सगळे दुयेंस जातलीं आनी हे हितून लेबर 600 700 लेबर तांकां 2 टॉयलेट्यो हें सारकें सारकें न्हू ते आनी आख्खे बिचार सॅनिटायज करता थिंगा आख्खेच ते आमी चोवपा जायना सगळें गेल्यार वास मात आमी रापोण बी ओडटाय तो. सो एकलो हांव सरपंचाक पोतून रिक्वेस्ट करता आनी आमगे एमएलए बाबा कडेन वेन्सी बाबा कडेन मातशें रिक्वेस्ट करता एक सरपंचा रिक्वेस्ट कर आमी लेटर करतले सेईंग that एक जात ती तूं बेगीन ग्रामसभा घे मुगो ना अर्जंट सारकी. Thank you. तुगें नांव कितें? शेल्टन फर्नांडीस. सो आज आमगे आज तुमचो आतां न्यूजाचे हेसान चलत आहा की कुटमोणा आनी मोबरार जी जेट्टी आहा थिंगा कॉलेरा आउटब्रेक जाल म्हूण आनी कितलेशे दुयेंत जाल्ले आनी कितलेशे डेथ जाल्ले. आज देखून रिपोर्ट येयल्लो की उमकी डेथ जाल्लो म्हूण. सो हिंगा कन्सर्न लोकांक आपोवपा धाडलो. सो आमी हिंगा नेबरींग हुड जे लोक आहा तेंगेन एक धाकटी मिटींग ऑर्गनायज केली. तेंगे व्यूज आयकपाक कितकोन हें करुया. एक आहा उदका प्रॉब्लम, एक आहा डेंगू मॉस्किटो प्रॉब्लम आनी दुसरें आहा रिवर मिसमॅनेजमेंट जें जालो आहा बोटकारांक वचोन रिवर मिसमॅनेजमेंट म्हणजे ते मातशें ऑर्गनायज करपाक जे बोटीर मानाय काम करताय ते गार्बेज मॅनेजमेंट ना ते गार्बेज मॅनेजमेंट म्हाका आतां फिशरीज डिपार्टमेंटान तारयार घालपा जाय ताकी गार्बेज सेग्रिगेट करून बोटीर आसपा जाय. आम सगळे हिंगा कितले जाय ते सगळे तारवटी, हांवूय तारवटी, आम येदोळ बोट चलयताय दोयऱ्यान बट एक तुका गार्बेज तूं फ्लोट करपा भायर उडोवपा मेळना, कांयच उडोवपा मेळना. सो जेन्ना संवसार एशें करून चलत आसा जाल्यार आमगे हिंगा फिशींग इंडस्ट्री कित्याक चलना? आमकां कोणागेलो धंद्याचे आड नाय बट तुमचो हो धंदो कोताय आमगे रिवर सालार तो प्रोटोकॉल घेवन कराय. गार्बेज उडयनाकाय, थर्मोकॉल उडयनाकाय, वेस्ट उडयनाकाय आनी तुमगे जें उदक आहा टँकीनी आनी तें बांयचें उदक जें तुमी पिताय ते सारकें प्रोटोकॉला प्रमाणे सारकें मॉनिटर कराय ताकी दुयेंस जायना जावपा अशें करून. आनी दुसरें मानाय जर 200-300 आहाय जाल्यार 2 टॉयलेट जाय न्हय, सुबेज टॉयलेट करपाची गरज आहा. So we have decided to call for a gram sabha. आम लेटर बरयतले सरपंचाकूय हांवें सांगलो आहा वॉट्सॅपाचेर कन्वर्सेशनाचेर की बाबा तुवें एक ग्रामसभा घेवची म्हणून हें 1 मंथ पयलीं म्हणलो तें काय. So I think he will take a gram sabha. If not we are going to request him. So in the gram sabha let us discuss and decide how to proceed. एक रिपोर्टिंग सेल, एक reporting cell river management cell for Cutbona and Mobor हे जाग्यार आमी एक सेल कॉमेस करपाक चिंतिला. ते सेलाचे आमी हेजे उलयतले आनी मागीर मुगे कावंटर पार्ट मुगे कलीग क्रूज आहा इंजिनियर क्रूज ते कडेन हांव उलयतलो. सो ते एक विजिलन्स सेल काडपाक ताकी मॉनिटर करपाक कोणूय वेस्ट उडयना जावपाक तें डिसायड जालें.